पत्रे घातल्या म्हाका सांगा. सबंध झाडां लायता म्हणून सांगलेले, भिंत अर्दी उबारलेली, नेट लायली, ओके. आणि आता पळयला, आता पत्रे घालता. कितें दाखोवंक शकता? आता हे पत्रे पहिले न्हू नेट जाले, भिंत जाले, प्रॉमिस केलेले झाडांक लागून हे पत्रे. हे सगळे लोकांक दिश्टी पडटले कितलो कोळसो येता, कितें येता, धापून दवरला का ना, हे सगळ्या लोकांक दिश्टी पडटले म्हणून तो पत्र्याचो कार्यक्रम यांचो चालू जाला. कळ्ळें तुमकां न्ही? हो पत्र्याचो कार्यक्रम चालू जाला बिकॉज ऑफ दॅट. सुबेदार मसूरकरान जेन्ना पुलिसाक सांगले म्हाका कोळशाचे सगळे कशें कितें आसा ते रिपोर्ट हाडून दाखय, त्या वेळार तुमकां सांगता PSI कुलासो म्हणून आसता, आतां ते SP जाल्या. PSI कुलासो आसलेले पळय तेंच्यांनी न्ही रिपोर्ट दिलो आसा आमचे कडेन, आनी त्या रिपोर्टान तेणें सरळ बरयल्लें की हे जिवाक खरेंच हानिकारीक आसा. आता हे ट्रक पळया, हे आता धापून मदीं वयता केन्ना धापून वचना, हेचेर लक्ष दवरप चड गरजेचें आसा. कुलासोचो PSI कुलासो आहा पळय तेंचो रिपोर्ट आज सुद्दां म्हत्वाचो आहा. आतां तरी चडूच तुमकां खबर आहा त्या वेळार अशें इतले कांय नासलेले, तेन्नाच जर स्टॉप जाल्लो आज आमकां ह्या वास्कोकारांक हे सगळे त्रास काडचे पडना नासलेले. लोकांनी दखल घेवंक ना. आतां ऑर्डरी प्रमाणे धापून तरी वयता, केन्ना केन्ना तुमकां खबर आहा कोण पळयना तेंच जालें. आमकां हे रेल्वे स्टेशन कित्याक आसा खबर आहा? फक्त वास्कोचे लोकांक आमकां रेल्वे स्टेशन ते फक्त कोळसो व्हरपाक. वास्कोचें स्टेशन आमचें फक्त न्ही कोळसा व्हरपाचें स्टेशन जालां आनी कांय ना. फक्त स्टेशन आसा ते कोळसा व्हरपाचें स्टेशन. मॅडम आयज आमी शाळेक आनी जे आमच्या फाटल्यान जे पत्रे लायला खंय तरी हे पत्र्या जाग्यार खंय तरी झाडां लावपाचें हेंच्यांनी म्हणलेलें, आनी आतां आमकां पत्रे पळोवंक दिसता. हेच्या बद्दल कितें सांगूंक शकता? पळय कितें आसा जाणा म्हाका, जेन्ना हांवें 2000 केस घातलेली पळय कोळशाची, मसूरकर म्हणून मामलेदार आसता, आतां ते व्हडले ऑफिसर जाल्ले आहा, आनी तेंच्यांनी तेन्ना निर्णय दिल्लो की कोळसो आहा तो धापून व्हरपाक जाय, तांकां उदक मारपाक जाय अशी म्हणून ऑर्डर जाली. दुसरी गजाल तेंच्यांनी सांगलेली त्या वेळार MPTन प्रॉमिस केल्लें आमकां की आपूण सकयलसून वयर पर्यंत सगळीं अशीं झाडां लायतलो जेणे करून लोकांक हेजो कांयच त्रास जावचो ना. आज तुमी पळयलें, आमी तुमकां मदीं दाखयल्या ती भिंत, मदीं भिंत काडली, नेट मारले, सकयल मागीर ती आनी जाळयो मारल्यो, आनी आतां तेंच्यांनी निमाणी हे घातल्या, हे पत्रे घातल्या. म्हाका एक सांगूंक सोदता की अशे पत्रे घालून पोल्युशन जावपाचें उरतलें, पत्रेचे अशें येवपाचें उरलें, अशें वयरसून येता तें कितें करप? वयरसून जें येता तें कितें करप? तो हेंच्यांनी खरें म्हणलेल्या ढगाक पत्रे घालूंक जाय आसले. हे पिशे वाडे वाडे अक्कल बुडे म्हणटा पळय ते अशें ढगाक खरें म्हणलें हेंच्यांनी पत्रे घालूंक जाय जेणे करून वयर सुद्दां उडटा पळय ते आमचेर पडचें नासलें. कितें आसा मरे पाळी, वेळग्यां, बिचोले मायनिंगाचे ज्या ज्या जाग्यार हे जाता पळय न्ही, म्हणजे मायनिंगाचे बिजनेस चलता त्या त्या जाग्यार न्हू ज्या लोकांक तेजो इफेक्ट जाता पळय तांकां मरे नळाचे, लायटीचे अशें मरे बील आसा ते कंपनी फारीक करता. कळ्ळें न्हू? पाळी वेळग्या बी अशे कंपनी सगळे फारीक करताले, म्हणजे चौगुले म्हण नाका, पानेकर म्हण नाका, हे लोक फारीक करता. इवन आतां हांगासर
बिचोले म्हणनाका त्यांचो सगळ्यांचो बोवाळ तो चालला तेकाच लागून हांगा ह्या MPT कोट्यांनी वेव्हार करता हे फक्त आमदारांक बोटव्या पर्यंत वगी रावता ह्या लोकांची पळय ज्या लोकांक हानिकारक आसा कित्याक आमदार हांगा रावत ना एकूच रावतालो तो मिलीन आनी आतां पळय आमदार आहा तो बेबो तो खंय आहा म्हणून खबर ना आनी वास्कोचो आमदार तो थंयच रावता पूण तो एसी लावता तो म्हणटा आपल्याक तितलो हें जायना पूण इफेक्ट हो सगळ्यांक जाता तूं पळयशी साकवाळ पर्यंत बरे लोकांक हो त्रास जाता बारीक कण तेजो येता कळ्ळें तुका आनी तो धूल तूं धवे कपडे घालून भोंवपाक शकना आमकां वास्कोन तूं धवे कपडे घालूंक शकना आतां MPTन हे पत्रे घालून कितें दाखोवंक सोदता की भितूर पळय कर्मां चलता भितूर तेंची जी कर्मां चलता पळय ती कर्मां लोकांक कळचें न्हू म्हणून हे पत्रे का कित्याक लोक वयता वयता अशे फोटो काडटा हे चल्ला ते चल्ला फेसबुकार घालता युट्यूबाचेर घालता आमच्या जागे येता व्हिडियो करता म्हणून खंय कितें तरी धापून उरोवंक जाय म्हणून येयलें कांयच भितुरली कर्मां दिश्टी पडना आमी ताका लागून सगळें भितुरलें वातावरण काडलां तें कळ्ळें तुका इतलो लोकांक ह्या कोळशाचो त्रास जाता पूण हो कोळसो काय बंद करिना 30 वर्साचो करार आहा तो करार सोंपलो की परत करतले जाल्यार कायमची जार दितले असले हेंचे चल्लेले आसा हो कोळसो अख्ख्या हिंदुस्थानाच्या स्टेटीन खंयच कोणाक नाका पण हो आमच्या कर्मार आसा कित्याक आमचे एस्टेमिलीन बसल्या पळय चोर ते चोरूंकूच बसल्या आनी काय करपाक ना आनी आमदार पयलीं बॉब मारतालो कोळसो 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 म्हणून आतां तो कितें म्हणटा दादिका बटवा मातशे 1-2 दीस पयशे कमी येयले की कोणाक तरी बेश्टोच फोटो काडल्या भशेन धाडटा अरे तुका कोण तरी फोटो काडटा पयशे टायमार धाड पळय तूं हांव ताका स्टॉप करता अशें नाटक चाललेलें आहा हे पत्र्याक आतां पळय हांव हांगासर उलयता म्हटल्यार सुद्दां म्हाका गळ्याक त्रास जावंक लागले म्हणजे हो पोल्युशन गळ्याक इतलो वाऱ्यान इतलो तो त्रास जाता हे आतां पत्रे दाखोवन पोल्युशन धाकतले झाडां खंय गेली जी कोर्टान प्रॉमीस केलें सगळीं झाडां लायतले ती झाडां खंय गेली कितें झाडां आसा वयल्यान आसलेली कापली तेणें आसलेली कापली आनी हे असले घालून गेले पत्र्यान आतां तो कितें आनी वयरसून येता ताका कितें करतलो काय वयरसून जो येता ताका करतलो कितें ताका नायला हेका हे कोण आतां तो झेत मारपाक लायला आनी ताका कितें जाला सगळे तेजेच आहा न्हू म्हणून हे अशा लोकांनी त्रास करता कित्याक लोक जर उठून जर हे जर बंद करीत जाल्यार हे बंद जावंक शकता पण कितें आहा तांकां नाका कोणाक जाय भायर सरप कोण बॉब मारता ती मारूनी अशें जाल्लेलें आसा हो पत्र्याचो कितें धापून धरून लोकांक दाखोवंक दिता म्हणजे भितरली कर्मां आमकां कळचें न्हू ते उदक मारता काय ना तें आमकां कळचें न्हू ते कोळसो कितलो येयला तो आमकां कळचो न्हू तो डेलीच्या डेली कितलो भायर सरता कितले ट्रेन वयता कितले कितें जाता हें लोकांक कळचें न्हू म्हणून हे पत्र्याचें नाटक आनी कांय न्हू